काल आमची जॉईंट मीटिंग झाली विथ PWD वॉटर, PWD रोड्स, WRD आणि इलेक्ट्रिसिटी सगळ्यां कडेन पॉवर डिपार्टमेंटा कडेन जॉईंट मीटिंग रिव्यू मीटिंग जाली. मेन मुद्दो आशिल्लो तो 30 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आणि सालिगांव जे सबस्टेशन आयला इलेक्ट्रिसिटीचे तें कितें जाला तो वयलो IDCचो रोड आसा म्हणजे आतां तें ऑलमोस्ट रेडी जायत आयलें. 30 MLD प्लांटूय टेंडर जालो. इनफॅक्ट आतां आनी एक मिटींग जालें जाल्यार तेतून वर्क ऑर्डरी बेगींतल्या बेगीन दिवपाच्यो आसा. सो ह्या सगळ्या वाठारांत म्हणजे आमचे रेस नॉगर्स पिलेन, सांगोळडा, सालिगांव, पर्वरीकूय हेजो फायदो जाता, कलांगुटाकूय हेजो फायदो जाता. सो हे सगळे वाठारांतल्या लोकांक जे वॉटर इश्यूज आशिल्ले, वॉटर प्रॉब्लम ते सुटावले जातले. आनी हें करपाक लागून आतां वॉटर 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जेन्ना रेडी जाता तेच्यान पायपलायन लेईंग ऑफ पायपलायन घालपाचें गरजेचें. तशेंच जें सबस्टेशन आयलां थंयचेर पावर केबल म्हणजे पावर स्टेशन रेडी जालें आनी ते लोकांक मेळपाक लागून सगळें केबल्स जे आसा अंडरग्रावंड केबलींग हें करपाची गरज आसा. सो हेका लागून कितें जाता लास्ट टायमूय कितें जाल्लें जेन्ना पायपलायन ले जाता रस्तो खणचो पडटा, रस्तो पिड्ड्यार जाता आनी मनसून कंटिन्युअसली म्हणजे भरपूर पडलो म्हणजे अनएक्सपेक्टेड म्हणजे आमी एक्सपेक्टेड जो मनसून आसा तेतून फुडें आनी 1-2 म्हयने गेले आनी रोड पाड जाले. सो ह्या फावटी लोकांक त्रास जावंक फावना म्हणून हांव आनी मायकल सर आमी दोगांयनी जॉयंट मिटींग घेतलेली जे करून मिनिमम त्रास जावन म्हणजे कमींतले कमी लोकांक त्रास हे करून ती वॉटर पायपलायन आनी पावर केबल्स घालून कित्याक ट्रेनची मारचीच पडटली. रोड आतां पडतो आमकां खणचो पडटलो. फक्त जाता तितल्या थंय म्हणजे कमीन कमी रोड फोडून सायडीन शेतां आसा शेतांच्यान केबल व्हरून जावं ती पायपलायन ले करून कमीन कमी रोड फोडून लोकांक त्रास जायना अशें करून हें सगळें काम आसा हें कंप्लीट आमकां करपाक जाय. तेका लागून सगळीं डिपार्टमेंटां आमी काल वांगडा बसून जे बरी चर्चा जाली आनी आमी टील 15th Jan हें काम करूंक सोदना कित्याक क्रिसमस सिजन आयिल्लो आसा. क्रिसमस सेलेब्रेशन गोंयान व्हडल्या तरेन जाता. तशेंच जेन्ना 31st न्यू इयर येता तेन्नाय भरपूर ट्युरिस्ट आमच्या गोंयान येता. सो ह्या टायमार ह्या रस्त्यांक फोडून लोकांक कांय त्रास जावचे न्ही म्हणून आमी 15 जानेवारीच्यान हें काम सुरवात करूंक सोदतात आनी बेगींतल्या बेगीन एक 15-20 दिसान ते इनफॅक्ट 23 डेज म्हणटाले. सो ह्या 23 दिसाच्या कार्यकालान हे बेगींतल्या बेगीन रोड फोडून थंय हें ले करून केबल पायपलायन हेजें रिस्टोरेशन बेगींतल्या बेगीन करून म्हणजे 1-1.5 म्हयन्याच्या भितर हे सगळो विशय जो आसा हो कंप्लीट करून लोकांक कांय त्रास जायनासतना हें आमी करूंक सोदता. आनी म्हाका दिसता कालचें एक फ्रुटफूल डिस्कशन थंय जालां आनी सगळीं डिपार्टमेंटां एक आयले काय बरें कितें जाता थंयच्याच सगळें डिस्कशन जाता. सो एक फ्रुटफूल मिटींग आमची काल जाल्या. ऑनरेबल MLA मायकल लोबो सरूय थंय आशिल्लो. सो वीथ पॉझिटीव नोट आमी काल भायर सरल्या आनी 15th जानेवारीच्यान आमी सुरवात करतले आनी बेगींतल्या बेगीन सांगलां तशें जे 15 MLD प्लांट आनी पावर स्टेशन इतल्या वर्सांनी म्हणजे कंप्लीट जाला हेजो फायदो लोकांक जावचो हेका लागून बेगींतल्या बेगीन ती पावर केबल्स आनी पायपलायन आमी ले करतले. Pipeline from where to where? आतां 15 MLD पावर हें आयलां 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आयला पळय ती IDCची एंट्रन्स आसा थंयच्यान सेमिनारी म्हणटा पळय थंयच्यान आनी पावर स्टेशन जें आसा सबस्टेशन हें सालिगांव भितर हें बीन आसा थंय आमचें गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट बीन त्या एरियेन फाटल्यान आसा पुलीस स्टेशन बीन आसा थंयच्यान. सो थंयच्यान ती सारकी चौगम रोड जंक्शन आसा पळय सालिगांव सर्कल म्हणटा तितल्याक पर्यंत येतली आनी थंयच्यान ती